आपले निरंतर विनवणेन ल्हान असर्यांक कर आमच्या गरजे आकांतांनी पावच्या पद्वाच्या सांत आंतोनीची वार्षिक महापरब केरेकट्टेच्या लोकांमगाळ पोंशेतांत 2026 जुनाचे 13 ब्रेस्तरा वडा धाबाजान संभ्रमता त्या दिसा सकाळी 10:30 वरार फेस्ताचे संभ्रमीक मिसाचे बलिदान उडुपी दिएसीसो बिस्प अधिक मनाधिक दोतोर जेराल्ड आयझक लोबो भेटयतलो सांजेर 4 वरार आराधन आणि कन्नडा भाषेन मिसाचे बलिदान शिमोगा दिएसीसो बाप स्टीवन डेसा भेटयतलो या फेस्ताच्या संभ्रमांक तुमकां हांव बाप सुनील वेगस पोंशेताचो रेक्टर मोगाचे आणि वत्तायेचे आपोवणें दिता फेस्ताक आजार जावच्या सर्वांक जेवणांची मांडावळ आसा कुटुंबा समेत येवन फेस्ताच्या संभ्रमांत वांटो घेया संताचे मजतीन मेळिल्ल्या सर उपकारांक देवाक अर्घां दिया आणि देवाचे कृपे आशिर्वादांनी भरा. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या स्वामी येशू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो ख्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो आणि भयणीनो देवान मनशाक ताच्यात सारक्यांत रचलें पूण मनशान पातका वरवीं देवाचें सारकें होगडावन घेतलें त्या खातीर आमी साबार जाणांनी चिंतचें आसा वी आर यूजलेस टिचरांनी साबार पटी इस्कालांत भुरग्यांक सांगचें आसा यू आर यूजलेस पूण जेजू आमकां इतल्या अपरिमीत मोगान पळयता आनी म्हणटा यू आर नॉट यूजलेस यू आर यूज्डलेस यू आर नॉट यूजलेस यू आर यूज्डलेस आज थोड्यांनी सांगचें आसा म्हाका मागोवंक जायना कित्याक मागण्याक वेळच दिवना तुवें यू आर यूज्ड लेस फॉर प्रेयर बरें उतर म्हज्या तोंडांत हांव येना कित्याक तुवें ट्रायच करूं न्हय जेन्ना तो पवित्र आत्मो तुमचेर देवून येतलो तो तुमकां सताच्या कुशीन व्हरतलो पातक कितें न्याय कितें नीत कितें म्हणली समजणी तो तुमकां दितलो संवसाराच्या दृश्टीन यूजलेस
जावन आसचे आमकां युजफूल करूंक तो पवित्र आत्मो आमचे मोदें येता आनी सोमी जेजू त्या पवित्र आत्म्याक आमकां बसयता तर त्या सताच्या आत्म्याक आमी स्विकार करूंक जाय असले करपा सोमया लागीं मागया आनी आमिसाच्या बलिदानांत पावते परी वांटो घेवच्या खातीर आमची पातकां आमी वळखून घेवया आनी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सांगता मनान चिंतन तोंडान सारून वायट अदोंबरेन सोडून हांवें जायते पातकां केल्यान ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून घेवन सदांच संवकार मरये सगळ्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनत करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमचे काकुल्त करूं आमची पातकां बगसून आमकां सस्ताच्या जिविताक पावो आमेन सर्वेस्परा सस्साच्या देवा तुवें पद्वाच्या भाग्यवंत आंतोणी कर्या भावार तुज्या हुशार प्रसंगदार आनी गरजा आकातांत आसल्यांचो तेर आसरो करून दिलोय ताचो पाटलाव करून जेजूचो पाटलाव करूं आमी शिकूं आनी सगळ्या आमच्या गरजांनी ताची मजत आमकां मेळ्ळो आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुज्या सगळ्या पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना धर्मदूताच्या कृत्या पुस्तकांतलें वाचप त्या दिसांनी फिलिपी शारांतलो लोक सांगत मेळून पावल आनी सिलासाचेर गुन्यांव मांडी लागलो अधिकाऱ्यांनी पावलाची आनी सिलासाची आंग वस्तुरां पिंजून काडयली आनी तांकां रोतांनी मारूंक लायले तांकां
साबार मार मारतस तांणी तांकां बंदेंत घालें आनी 17 तांचो पारो करूंक बंदेच्या अधिकाऱ्याक हुकूम दिली. तसली हुकूम मेळटच ताणें तांकां बंदेच्या भितरल्या कुडांत चेपलें आनी तांच्या पांयांक खोडे घाले. सुमार मध्यान रातीर पावल आनी सिलास मागणें करीत देवाची स्तुती गावन आसले. हेर बंदिवान कान दिवन तांकां आयकताले. तेदवा एका दिसाणें एक कठीण भुंयकांपणी जाली आनी बंदिशाळेचे बुन्यादच हाल्ली. तक्षणच दारवाटे सकट उक्ते जाले आनी बंदिवानांच्यो सांखली तुटून पडल्यो. बंदिशाळेचो अधिकारी न्हिदेंतलो उठलो आनी बंदिशाळेचे दारवटे उक्ते आसलेले पळोवन बंदिवान सकट सुकोवन धांवल्यात म्हूण चिंती लागलो. देखून आपली तलवार भायर काडून तो आपलो जीवघात करचार आसलो. तितल्यार पावलान व्हडल्या ताळ्यान बोब मार म्हळें, तुज्या जिवाक कांय वायट कन्न घेनाका, आमी सकट हांगाच आसाव. बंदिशाळेच्या अधिकाऱ्यान उजवाड हाडयलो आनी भितर धांवून थरथरोवन पावलाच्या आनी सिलासाच्या पांयांक पडलो. उपरांत तांकां भायर आपोवन हाड तांचे लागीं ताणें विचारलें, मानेस्तानो, बचाव जायचे जाल्यार हांवें कितें करीत? ताणें म्हणलें, सुम्या जेजूचेर भावार्थ दवर, तवळ तूं बचाव जातलोय, तुजें घराणेय बचाव जातलें. उपरांत ताका आनी ताच्या घरच्या समेस्तांक तांणी देवाचें उतर परगट केलें. त्या रातीच्या वेळारच अधिकाऱ्यान तांकां व्हरून तांच्या मारांचे घाय धुले आनी ताणें ताच्या सगळ्या घराण्यान पवित्र स्नान घेतलें. उपरांत पावलाक आनी सिलासाक आपल्या बिडाराक व्हरून ताणें जेवण वाडलें. आपणाक लाभलेल्या देवाच्या भावार्था खातीर तो आनी ताचें कुटुंब संतोशान भरलें. देवाचें उतार हें. हात विस्तारू म्हाका तूं राखताय देवा. म्हज्या तोंडांतली प्रार्थना आयकून घेतली म्हूण सर्वेस पवरा. सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका दिनवासा. तुज्या दुता मुखार तुझें कीर्तन गायता. तुझ्या पवित्र मंदिरा समोर तुका साश्टांग नमस्कार करता. तुजो उजवो हात विस्तारू म्हाका तूं राखताय देवा. तूं बरो आनी विश्वासी, सगळ्यां प्रासवर्ती तुझे नाव आनी तुवें दिल्लें उतर. देखून तुज्या नांवांची होगळी गाता. तुका उलो मारलेल्या वेळार तुवें म्हाका कान दिलें. म्हजें काळीज घटकन म्हाका धैर्यान भरलो. तुजो उजवो हात विस्तारू म्हाका तूं राखताय देवा. तुजो हात विस्तारून म्हाका तूं राखताय. म्हजे खातीर तुजो उजवो हात कितें करूंक तयार.
सर्वीस परा सासनाक बाळटा तुझ्या हातांची कृत्यां तू विसर नाका तुसो उसवो हात विस्तारू म्हाका तू राखताय देवा तुसो उसवो हात विस्तारू सताकवून पावयतलो Alleluia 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 सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जुवां प्रमाणे जेसू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या त्यावेळी जेसून आपल्या शिसांक म्हळे पूण आतां जाणें म्हाका फाटयला ताचे सरशी हांव वेता तरी पूण तूं खंय वेताय म्हणून तुमचे भितरलो कोणी म्हजे लागीं विचारिना ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यो देखून तुमची काळजां खंतीन भरल्यान पण सतत हांव तुमकां सांगता हांव गेल्यार तुमकां बऱ्याक पडटलें कित्याक हांव गेल्ले करीत मजतदार तुमकां येवचो ना हांव वचून जाल्यार ताका हांव तुमचे सरशी धाडटलो तो येतच पातका विशयंत निती विशयंत आनी निती फैसला विशयंत संवसाराक गुन्यांवकार करतलो पातका विशयंत कित्याक म्हाका तांणी सतमानलो ना निती विशयंत कित्याक हांव बापाशी वेता आनी तुमी म्हाका आनिकी पळोवचे नात निती फैसला विशयंत कित्याक ह्या संवसाराच्या अधिकाऱ्यांचेर ख्यास्तीचें फर्मान पडलां हें सर्व तो रुजू करतलो देवाचे उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता पवित्र आत्म्याचे मंदिर आमी जावया आनी जेजूक साक्ष दिवया प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया क्रिस्तते म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो तुमकां सगळ्यांक एक घर आसा न्ही हां स्वंतगी बड्याचें गी घर म्हणलें आसा न्ही वय स्वंत जावन दी बड्याचें घर जावन दी थंय एक किचन आसता वय गी न्ही हां एक बेडरूम एक हॉल आं आनी एक कालेंग एक रूम आनी इतली रुमां उपरांत आनी एक जागो आसा त्या जाग्याक आमी गुजरी कॉर्नर म्हणटा कळ्ळें नांव गुजरी कॉर्नर त्या गुजरी कॉर्नरांत कालें आसता मुन्नाचें मोडुल्लें सायकल पेडलें गेल्लें विसील घालनाटलें कुक्कर गॅस येनाटलो स्टव दोंपले पडल्लें अल्युमिनियमचें आयदान पुरो तें रास घालनासता वय गी न्ही तुमकां गुजरी कॉर्नर पळयल्ले क्षण तुमच्या मोतींत कालें येता
ही वस्तू आमकां कालें जाला म्हळ्यार हें आमच्या घरांनी आज गुजरी कॉर्नर वोड जाला. कशें वस्तू उपयोगाक येनांतगी तशें मुनीसी उपयोगाक येनांत म्हणलो मनोभाव आमच्या मोतीक गेला. प्राय जाल्ल्या क्षणां प्राय जाल्ल्या व्यक्तींक आमी म्हणटा हें गुजरी. पूण मोगाचें न्हू ते गुजरी कॉर्नराचेर एक दिश्ट घालता आसतना आमी वळखून काणगे जेगी एक 4 वर्सां आदीं ह्यो वस्तू पुरो उपयोगाक आयिल्ल्योच. आतां उपयोगाक नांत पूण तुमी इल्ले तकली खर्च केल्यार ते परत्यान रिकंडिशन करयेत. होय की न्ही? कुकर विजील घालना म्हणून ताची कॅस्केट चेंज केल्यार आनी ताचे वयलें दांपणें चेंज केल्यार आनी ताची काडी वारें येवची काडी काडून दुसरी काडी घाल्यार विजील घालतात ते. एका काळार त्यो उपयोगाक आयिल्ल्यो आतां युजलेस जाल्यात. पूण देवान मनशाक रचता आसतना मनशाच्या जिवितांत गुजरी कॉर्नर रचूंक ना. गुजरी कॉर्नर केदींकच देवान रचूंक ना. तूं उपयोगाक पडटाय, तूं म्हजोच, हांवें तुजो मोग केला. देवान परत्यान परत्यान सांगिल्लीं तीं उतरां. ते देखून आमच्या जिवितांत आमी बरवसो सांडूंक ना. थोड्यांक काम मेळनासतना सुमार तेंप जालो कोणना बरवसो सांडी नाकात. देवान खंयी एक काम तुमकां दवरलां. थोड्यांक काम मेळोवं ना म्हळ्यार तांच्या ग्रेडी प्रमाणे काम मेळोवं ना. म्हाका इंजिनियराचेंच काम जायजें म्हणून राखून रावल्यात. पयलें ल्हान कामां सुरू करा मागीर इंजिनियराचें काम मेळटा आपोआपीत. ल्हान कामां करूंक ग्रेड सोडाना मागीर काम ना म्हूण घरा बसचें. काम सगळ्यांक आसा. युजलेस न्हय आमी, युजडलेस. ते देखून आमी खंय कोणी गुजरी नांव रिकंडिशन जावंक आमकां एक अवकाश आसा म्हणून आयची सुवार्ता आमकां उजवाड दिता. रसतय म्हज्या मगाच्या भावान आनी भयणीनो, तुमी ल्हान आसतना माय खंय कोणी घर सोडून एक 2 दिसांक येता म्हळ्यार वेचे पयलें एक अर्द्या घंट्याची क्लास आसताली आमकां उडासागी. मायंगर येता आनी उपराळी करून पुरो बेतून घालनाकात. थंय हांगा येचें न्ही, घरात रावचे. लंब क्लास मागीर तिणें येचान. तशेंच जेजू आतां आमकां सोडून सर्गाक वेता आसतना आपल्या शिसांक लंब क्लास दिता. कित्याक ते कावजेन गेल्ले, बियान गेल्ले. कित्याक म्हळ्यार येदोळ म्हणसर तांकां कांय चिंता नासतली. चिंता आहली तांकां जेजू फाटल्यान गेल्यार जालें. जेजू खंय येता थंय सीदा बेतनी गेलो, मार्ता मोरयेच्या घरा चपाती गॅरंटी मेळटाल्यो. गुड्यार प्रसंग दिता थंय उंडे तो हेंकर दितालो, आशिर्वादीत करता, मासली मेळटाली आरामसे. आनी दर्यांत जाळ घालतना काही पडी मासली मेळोंक ना, जेजूच मेळचे बरी करतालो, कांय टेन्शन नासतलें. होय की न्ही? आमच्या थोड्या भुरग्यांक पळय आवय बापूय आसता म्हणसर टेन्शन आसताय. कांय ना, कळ्ळें तुमी सांगा, ते कॅर करनात. तुमी जिवंत आसता म्हणसर म्हाका घाल्याक सांगतात, तुमी जल्मयला म्हाका पोसा म्हणटात. आवय बापाय मेल्या उपरांत जबाबदारी येवची तांकां, ते म्हणसर येना. आतां जेजू सोडून वेता म्हणटा आसतना जेजू म्हणटा हांव तुमकां सोडून वेता तुमच्या बऱ्याकच. कित्याक? तुमकां पवित्र आत्म्याक हांव तुमचे थंय धाडटलो. कित्याक? आमकां सोमेस्तांक पवित्र आत्म्याची गरज आसा. कित्याक म्हळ्यार पळया, आमकां ताप या कले पिडा आयल्या उपरांत
घरची एक्स्ट्रा कॅर काण घेतात वय की न्ही हां तिका एक्स्ट्रा दितात सादांची पेज कडी सोण्ण हॉर्लिक्स एक्स्ट्रा बूस्ट कॉम्प्लान आनी कालें गटायाचें कालेंगी एक्स्ट्रा मेळटा आतां आमकां गटाई मेळचे जाल्यार कालें करीचें दिल्लें सामा कायजे आतां एकल्याक ताप आयलो म्हणून वचून मेडिकल शॉपा मुखार कंबळ घालून न्हिदल्यार ताप येताय हां कितें वचना थंय येनाय डोलो 659 थंय मेडिकल शॉपांत हां ताप वचो जाल्यार कालें करीचें हां हां वखद काण गेल्यार पावना हां कुडी भितर घे जय हें काण घेवन घरांत दवरल्यार थोडी डॉक्टराक गाळी चवतात म्हजें शुगर डावनूच जावना म्हण ताणें दिल्ल्यो गुळयो एक्की काडना ती मागीर शुगर डावन जावची घेतल्यार मात्र तशेंच पवित्रोत्म आमचे थंय बदलावण हाडी जाय जाल्यार ताका आमी स्विकार करी जाय तेंच आईच्या पवित्र पुस्तकांत आमकां सांगला तो पवित्रोत्म तुमचे थंय आयिल्ल्या वेळार तो एक्स्ट्रा एनर्जी तुमकां दितलो एक्स्ट्रा बूस्ट एक्स्ट्रा हॉर्लिक्स दिल्ले बरी एक्स्ट्रा सकत आमकां मेळटली त्या पवित्रत्म्या आमचे ते आमी घेतल्यार तो आत्मो पात कितें म्हणलें समजणी आमकां दितलो न्याय नीत कितें म्हणलें समजणी आमकां दितलो संवसारांत हांव आमकां मेकळें करतलो त्या खातीर त्या सताच्या आत्म्याक हांव तुमचे थंय धाडटां म्हणटा सर्वेस्परो कित्याक जेजू आमचो मोग करता वो मोग संवसारी मोग न्हय ओके इंग्लीश मोग न्हय कोंकणी मोग म्हळ्यार एक अर्थ तुमकां इंग्लिशांत लव म्हळ्यार हां इंग्लिशाचो लव म्हळ्यार कालें वय वय कुडले अर्थ जालो इंग्लीश लव म्हळ्यार ल्हान ल्हान पिलकाटां हांसतात ते लव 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 इंग्लिशाचो लव तोच लव म्हणून पूण मग अशें न्हू वो मोग म्हणलो शब्द आसा पळया एक शब्द न्हय तो एक शब्द न्हय साबार शब्द एक जावन मोग जाला मोगांत दया आसा मोगांत भोगसणें आसा मोगांत सोडदोड आसा मोगांत सहकार आसा मोगांत पातयणी आसा मोगांत दिवची सेवा पुरो वट्टू घालता हांव त्या दळा मात्र तो मोग त्या खातीर तर देव म्हणटा हांवें तुमचो मोग केला म्हळ्यार खाली मोग म्हळ्यार इंग्लिशाचो लव म्हूण चिंतिनाकात देवान आमचेर दया दाखयल्या देवान आमकां बक्षिलां देवान आमकां आमचेर बरवसो दवरला म्हणटा आसतना क्रिस्ताचो मोग तो आटापूंक असाध्य जालो त्या खातीरच आमकां तो म्हणटा तुमकां अनाथ जावन हांव सोडून वचना तुमकां वाट दाखोवच्या पवित्र आत्म्याक हांव तुमचे मदें धाडटां त्या पवित्र आत्म्याक स्विकार करा तो तुमकां नव्या जिविताच्या वाटेक व्हरून पायतलो म्हणटा आसतना मोगाचें न्हू देव आमचो सदांच मोग करता त्या देखून आमी सारक्या वाटेन आसय ताची भुरगीं जावन फळ दिवची भुरगीं आमी जावंक जाय म्हणल्यार एकाच एका इराद्यान ताणें पवित्र आत्म्याक आमचे थंय धाडला जेन्ना त्या पवित्र आत्म्याक आमी स्विकार करता देवाची मंदिरां आमी जाता केदाळा पवित्र आत्म्याची टेंपलां आमी जाता जेजूक साक्ष दिवंक आमच्यान जाता ना जाल्यार पवित्र आत्म्याची सकत आमचे थंय ना जाल्यार जेजूक साक्ष दिवंक आमच्यान केदींकच जायना त्या खातीर तर जेजू म्हणटा कितें उलोवचें कितें सांगचें तुमी कळवळ नाकात तो पवित्र आत्मो तुमकां बळ दितलो तर त्या पवित्र आत्म्याची मंदिरां आमी जावंक आमच्या जिवितांत आमी प्रयत्न करया
आमेन. हे कुटुंब जावन आलतरे बोबारी आमी जमल्या आसतना संत आंतोनीच्या मजतीन आमची तेसांवां आतां सोम्याच्या पांयांतळी आमी समर्पण भक्तीन मागया. भुरगींच्या बापा पवित्र सभा सोलोवन व्हरच्या आनी पवित्र सभेक निस्वार्थी सेवा दिवच्या आमच्या पापा साहेबांक गवळी बापांक याजकांक धर्मिकांक राख आनी सांबाळ तांच्या वावरान तांकां फावो तो प्रतिफळ लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांनी आनी राजकारभाऱ्यांनी सता नितीन आमचो देश सोलोवन व्हरूंक भ्रश्टाचार आनी अन्याय सांडून दुबळ्या धाकट्यांच्या गरजाक आदार दिवंक तांकां प्रेरण लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या युवजनांनी संवसारी आनी लौकीक संगतीक बुलोवन तांची जिणी होगडाय नाशे बागार तुज्या पुता जेजूच्या सुवार्थेच्या स्पिरितान तांची जिणी रुपीत करून सर्गींचे राज स्थापन करूंक तांकां कृपा आनी बळ दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. हांगासर जमल्या तुज्या मोगाळा सांत आंतोनीच्या भक्तिंगाचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तांची मागणी आनी तेसांवां तांची कंत बेजाराय आनी काळजाचे अस्कार सुस्कार हाडून ह्या पुणशेताक आयल्यात. तांचे आशा अपेक्षा सुफोळ कर आनी तांकां तुज्या भरपूर आशिर्वादांनी बर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. शारिरीक आनी मोतीच्या पिडेन कश्टोवच्या सरपिडेस्तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. सरपिडेशिडेंतले तांकां निवार म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या पुणशेताच्या अभिवृद्धीच्या कामाक विविध रितीन आदार दिल्ल्यांचेर आनी उदार मनाच्या दानींचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी शेंबोरांनी तांकां पाटी दी. फुडें जावंक आसची बरी कामां शेवटाक पावय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या पुणतळा रावन आसा संत आंतोनीच्या पांयांतळा आमची सोर कुटुंबाची मागणी आमी समर्पण करून सोम्या लागीं आतां आमी मागया. पदवेदार आसोसच्या देवा आमची थोडी कल्ती प्रार्थना तुज्या पांयांतळ आमी समर्पिल्यान तुजी कुशी वयतर जाल्यार ही आमची मागणी मानून घे. आमकां तुज्या आशिर्वादान बर म्हण मागता त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आज भेटयता उण्या वायना संगी दये स्वीकार कर म्हूण मागता. बापा तुजी भुरगी ओपून तुगे बापा उंडो उगवांसो काल सिंतलो फोळांच्या वावरासो. बाबाईनी नमोजाने तुमचे बलिदान सरभद्रा देव बापाक मानतात असलेंचा म्हूण मागात. तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मेमेक आमच्या नेक्या पवित्र सेवेच्या देवा सर्वेस्पर मानून घेव. सर्गींच्या बापा तुजी महिमा परगटूंक पवित्र आत्म्यान भगवान संत आंतोनीची मोतूच वडायली. त्याच पवित्र आत्म्याक धाडून आमी संभ्रमतान त्या गुटाची चड आनी चड आमकां वळखती. ताच्या आदारान तांतून फावो त्या मानान वांटो घेवंक आनी दिसपडते चिणयेन तसो फळ काडूंक हेरांक बावड तसो उजवाड दिवंक आमकां आदार दी. तुज्या पुता जेजूचे नांवें. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ते सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. यश आमी करूंक फावो
सर्वेस परपवित्र बापा सोर काळी आम्ही तुका वाकणूंक फावो वो कायदो नितेसो आनी आमच्या फायद्याचो पूण आदी करून या उत्तम काळात तुझ्या महिमेची कीर्ती आणि वाखणी वर्त्या बाजान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली आमचे खातीर तो आपले समर्पण करीत आसा तो आमचो सरोती साम तुझे मुखार सदांच आमचे राखण करता एकदम बली जावन मारलोलो आनी तो मरण पूण सासनाक आसा जिवो देखून पास्काच्या संतोषाच्या नादान उल्हासा सगळो संसार आनी सर्गींचे सोडदाळ बार निरंतरे गायता तुझे मुखार सर्वेस portu सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय बापा करोस तुम पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची इजर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदणी पवित्र कर्मण मी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कश्ट मरून सोसूंक पेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तसपरी जवान जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात हे म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें रगत पातकांचे मोगसणे मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सुमेस्त मनशां पसोत तें वावरतलें हे म्हज्या उगडासा करात Bavarta sogot परगचुया सोमिया जेजू तुझे मरण आम्ही समरमता तुझे पुन्हा जीवन तुझ्या येण्या सोम्या जेजू आम्ही अत्रेता बापा जेजूच्या मरणास आणि पुन्हा जीवनपणास मी भक्तीपणे उडास काढता व जिवित सोवण आणि सोडवण्याची कास तुका समर्पिता तुझे मुखार येवंक तुझी सेवा करूंक आमकां फाव केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कोडेन रेगा सेवतले आमा सुमेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण नम्रतायेन मागता सर्वेश्वरा अखे प्रितमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या भगिवन बापा जेराल्ड आयसाक आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यासकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय
पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणींची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतींत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखां म्हण पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंपार मुरये देवाचे माये सांगाती भगवंत झुजे तिजो पती भगवंत धर्मदूतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर पद्वाच्या सांत आंतोनी बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. Tias Jesu वरवीं, Tias Jesu संगतां, Tias Jesu ताय, पवित्रात्म्याच्या एकपणान सर्वत्वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज समकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज समकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां जशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवन दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे बागेन आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशनात रेखतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सोर पातकांतलें सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटय. कित्याक रसवडके पदवे आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही म्हणजे पवित्र सभेच्या बाबर्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोफे आसो. भाव भयणीनो एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढले आमची काकुळट. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढले देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढले आमकां शांती दी. आमकां शांती दी. पळया ही देवाची शेळी संसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपण मेळ्ळी आमी सुपाकी. सोम्या तुवें म्हज्या भितरांचे म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत स्वागत करता तुझ्या येण्या राखून रावता. ये बेगी ये
लेवन मागता ये तू सोम्या परता ये मोच्या काळजात स्वागत करता तुझ्या येण्या राखून रावता ये बेगी ये लेवन मागता ये तू सोम्या परता प्रार्थुया भोवमगाळ बापा सर्गींच्या जेवणांत वांट घेवन नव्या जिवनांनी घटायेन आमी भरल्या भगवंत अंतोणीची शिकवण पाळोवन आमकां तुवें दिल्या आनी त्या देण्या पसत निरंतरी तुका दिन वाचूंक आमकां फावो कर आनी आमच्या बंतोणी आसलेल्या नेणाऱ्यांक बावड तसो उजवाड मेळोसो करूंक तूं आमकां करपा दी तुज्या पुता जेसूचे नांवे आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोफे आसूं तुमचे सोवे आसूं सर्पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे होडूक केरेकट्टे सांत आंतोनीच्या पुणशतक आयिल्ल्या सांत आंतोनीच्या सर्व भक्तिकांक मोगाचो स्वागत सुमार 350 ते 400 वर्सांची चरित्रा ह्या पुणशतक आसा तोवळतावन ह्या दिसा वरेग हजारो भक्तिकां ह्या पुंतळाक आयल्यांत आनी गेल्यांत आनी वेता आसतना ती खंडीत जावन खाली हातांनी वचोंक नात सांत आंतोनीचे मजतेन भरपूर देवाची बेसांवां ती घेवन गेल्यांत हो अनुभव जाल्लीं जायतीं आमच्या मदगांत आसात देवाक आमी दिन वाचलें देवाक आमी अर्घां दिलीं हो अनुभव तुमचो सोमेस्तांचो जावं दी म्हणून आमी मागता सांत आंतोनीचे मजतीन देवाची वटकृत्यां तुमच्या जिवितांत सदांच जावं दी म्हणून तुमचे पासत आमी आमच्या मागण्यांत सदांच मागता ह्या पुणशतांत हर एका मंगळारा सांत आंतोनीची नोवेनां आसात नोवेनाच्या दिसा सकाळीं 10 वरार पवित्र साक्रामेंताचें आराधन उपरांत मिसा उपरांत नोवेन आनी उपरांत आयिल्ल्या भक्तिकांक जेवण हर एका आयतारा सकाळीं 10:30 वरार हांगासर मिसाचें बलिदान आसा हप्त्या मदें ह्या मंगळाराचें कोणाक ह्या पुंतळाक येवंक जायना तांणी आयताराचें येवन ह्या मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवंक अवकाश आसा ह्या पुणशतांत हेर सवाय लाभता भुरग्यांक वांजेल रजार कुटुंबांचेर वांजेल रजार आत्मीक समालोचन आनी कुमसारां हेर दिसांनी ही सेवा गरज आसलेल्यांनी पयलेंच फोना मुखांत्र कळोवन येवच्याक विनंती आसा हप्त्या मदें कुटुंबा समेत ह्या पंगड जावन येतेल्यांक मिसाची गरज आसा जाल्यार मिसाची मांडावळ आमी घालता अशें येतेल्यांनी सुरवेरच आमकां कळोवचें ह्या पुणशतांत धार्मीक वस्तूंचें स्टॉल आसा हांगासर पवित्र उदक पवित्र केल्लें तेल धूप कोंतां बेंतिण्यो सांत आंतोनीच्यो ल्हानवर इमाज्यो जेजूची सुवार्थ बूक बायबल वाती आनी हेर जायत्यो वस्तू मेळटात खंयच्याय धार्मीक वस्तूंची तुमकां गरज आसा जाल्यार मिसा उपरांत स्टॉलाक भेट दियात कोणायक मिसां दिवंक आसान जाल्यार दफ्तरांत मिसां घेता नोवेनांच्या आनी हेर दिसांच्या मिसाक तास रुपये 300 आनी नोवेनांच्या दिसा मुद्दम मीस दिवचें जाल्यार तास रुपये 500 हर एका मंगळारा भक्तिकांक दिवच्या जेवणाक प्रयोजक रावोंक अवकाश आसा रुपये 8,000 दिवन एका दिसाच्या जेवणाक प्रयोजक रावयेत तुमच्या तांके प्रमाणे ताच्या चड या उणें दिवन ह्या जेवणा बाबतींत आदार दिवयेत ह्या पुणशतांत अभिवृद्धीची जायतीं योजना हाती घेवचें चिंताप आसा ह्या योजनां पैकी आमी हातीन धरिल्लें पयलें योजन आसा निर्गतिकांचो आसरो
ह्या आसऱ्याचें बांदप येदोळूस आमी आरंभ केल्लेलें आसा तें वेगान काम जावन आसा. हें येवजन पंथाक पावोवन सुमार 60 निर्गतिकांक फुंक्याक वस्ती आनी जेवण दिवंक आमी आशेतां. अशें काकुळतीचें काम ह्या पोन तळारतावन आमी करूंक आवंडेता. आमी हातीन धरिल्लें हें वर्तें काकुळतीचें काम पंथाक पावोवंक तुमचो भक्तिकांचो कुमकेचो हात आमकां गरज आसा. कोणायकी हे दिशेन कुमो करूंक आसा जाल्यार तुमचें दान तें ल्हान जावं तें व्हड जावं तें आमी मोगान घेता. तें दफ्तरांत तुमी दिव्येत. ह्या योजनांचो विवर आटापची मानावी पत्रांय दफ्तरांत तशेंच स्टॉलांत मेळटात. ती तुमी घेवयेत, विवर तुमी जोडयेत आनी सडीत मानावी पत्रां गरज आसान जाल्यार तुमी घेवन ती हेरांक दिव्येत. आनी ह्या मुखांत्र ह्या योजनांक फावो तो आदार हेरांतावनी मेळच्या बरी तुमची ससाय आमकां सदांच तुमी दिव्येत. तुमचे पासत आमी सदांच आमच्या मागण्यांत आमी मागता. आनी ह्या काकुळतीच्या कामांक दिल्लें तें दान सर्गेंच्या बँकांत खंडीत जावन जमा जातलें आनी तुमच्या त्या कश्टा वेळार ह्या बँकांतलें तें तुमकां देव दितलो आनी तुमचें ऋण फारीक करतलो आनी आमी अस्क जावन आदारलेल्या आमच्या पातकांचें फारीकपण ह्या मुखांत्र आमकां दिवंक जातलें. आयच्या दिसा देवस्तुतेक आदार दिल्ल्या सर्वांचो हांव उपकार दवरतां. देवस्तुतेंत वांटो घेतलेल्या जप्पतावन आयिल्ल्या फिरगसगरांचो आनी सांगाता आराधनांक तशेंच मिसाक संगीत दिल्ल्या लॉयड रेबेरो गंगोळ्ळी हाचो हर एका मंगळारा किर्तनां गावंक गायनां गावंक आमकां कुमो करच्या रिना मेंडोन्सा हाचो आनी तशेंच गायन मंडळींत ताळो मेळोवच्या हर एकल्याचो हांव उपकार दवरतां. तुमकां सर्वांक देव बरें करूं. ह्या हप्त्यांत जेवणांक तशेंच अभिवृद्धीच्या कार्यांक दान दिल्ल्यांची नांवां हांव वाचून सांगतां. नांवां वाचता वाचतना दानिनी फुडें येवचें आनी मनाचो गुर्त जावन आमी दिवची. मनाची वात तुमी घेवची. ही मनाची वात मनादेक बाप रोमन पिंटो हांणी दिवंक जाय अशी म्हजी विनंती आसा. ह्या सक्कट दानीचो आमी मनपूर्वक उपकार दवरता. तुमकां देव बरें करूं. जें कितें ह्या बऱ्या कामां खातीर तुमी दिलां तें देवाच्याच हातांत तुमी दिलां अशें हांव पातयेतां. आनी खंडीत जावन देव तें स्विकार करतलो आनी कशें मासल्यो आनी उंडे हातांत घेवन देवाक दिनवासून ताणें सक्टांक दादोशें केलें गे तशेंच तुमचें दान तो ताच्या हातांनी स्विकार करतलो आनी तुमकां मात्र न्हय तुमच्या कुटुंबादारांक तुमच्या सक्कड जनांगाक पिळगेक तो तुमच्या आशिर्वादांनी भरतलो अशी आमची पातयेनी असो आमचो विश्वास. हेंच देव ताच्या उदारपणान तुमचें तें आनी तुमच्या कुटुंबान तें करून दी म्हणून आमी मागता. कोणायक त्या सवां बरोवन घालूंक आसान जाल्यार त्या सवांच्यो चिटी दफ्तरांत तशेंच स्टॉलांत मेळटात. तातूंत तुमचे त्या सवां घालून बरोवन तुमी ते त्या सवां घालशात जाल्यार त्या सवां पासत आमी निरंतरी मागता. तशेंच जुनाच्या 13 तारखेर आनी फकत 1 म्हयनो आसा आमी ह्या पोन शेतांत सांत आंतोनीची दाबाजीक वार्षिक परब आमी संभ्रमता. त्या दिसाचें मिसाचें बलिदान उडपीचो गवळी बाप अदीक मनादीक दोतोर जेराल्ड आयझक लोबो सकाळीं 10:30 वरार भेटयतलो. 10 वरार तावन आमी मुर्दोमांची आनी दानींची वात दिवन तांकां सन्मान करता. आनी तशेंच फेस्ताक आजार जाल्ल्या सर्वांक फेस्ता उपरांत जेवणाची मांडावळ आमी केल्लेली आसा. सांजेर 4 वरार शिवमोग्गा दिएसिजचो मनादीक बाप स्टीफन डेसा
कन्नडा भाशेंत आराधन सोलून व्हरतलो आनी उपरांत कन्नडा भाशेंत मिसाचें बलिदान आसतलें. पयल्यान पयलें हांव तुमकां सर्वांक तुमच्या कुटुंबा समेत ह्या फेस्ताक आपोवणें दितां. ह्या वर्साचें फेस्त ह्या पोंडशेतांत संभ्रमूंक तुमी तुमच्या कुटुंबा समेत व्हडा संख्यान आजार जायचे म्हणून हांव आयच्या दिसास तुमकां हो मोगाचो उलो दितां. फेस्ता संदर्भार तुमकां कळीत आसा हें फेस्त पावसाच्या वेळार येता देखून आमकां तगडांचो वर्सयत माटो घालूंक आसा, जेवण आमकां दिवंक आसा आनी हेर जायतो खर्च आसा. हे दिशेन कोणायकी मुद्दम दिवन दान दिवन ह्या स्पॉन्सर्स रावन जावं पुरो बँडाक या सावंडाक या चेअरांक या फुलांक स्पॉन्सर दिवन तुमकां आदार दिवंक मन आसा जाल्यार ताकाय अवकाश आसा. तुमचें दान तुमचें स्पॉन्सरशीप दफ्तरांत म्हजे लागीं या आमच्या सिबंदी लागीं तुमी दिवयेत. परत तुमकां सर्वांक देव बरें करूं. उपकार बावडटा मनादीक बाप रोमन पिंटो हांचो भोव आपुरबायेन आयच्या दिसाचें आराधन तांणी सोलून वेलां मिसाचें बलिदान भेटयलां आनी मिसा वेळार जगतो प्रसंग आमकां दिला. हांगासर तवळ तवळ येवन तांची सेवा ते दिवन आसात. तांचो उपकार बावडटा आसतना तांच्या मिसावांत तांकां सर हांव बरें मागतां. फादर तुमकां देव बरें करूं. सांगाता मिसाचें सहा बलिदान भेटयलेलें आसा मानदीक बाप मॅक्सिम डिसोजा हांणी प्रस्तुत सान जुझे सेमिनारींत प्राध्यापक जावन तत्वशास्त्राच्या त्या विभागांत तांची सेवा ते दिवन आसात. आनी सांगाता सान जुझे फिर्गज जेप हांगासो फिर्गज ह्या जाग जावन तांची सेवा ते दिवन आसात. तांच्या मिसावांत हांव तांकां बरें मागतां. तांच्या सोडून 50 फिर्गजगारां सवें ते हांगासर आयिल्ले आसात. तुमकांय फिर्गजगारांक देव बरें करूं तुमचे पसोती हांव मागतां. परत तुमकां सगळ्यांक प्रत्यक्ष जावन आनी परोक्ष जावन आमकां कुमोग केल्या सहकार दिल्ल्या आमचे पसत मागल्या दान दिल्ल्या आमच्या संगाता रावन सदांच आमकां पाठिंबो दिवच्या तुमचो उपकार बावडटा. तुमकां देव बरें करूं. आमच्या मागण्याचो व्हड आदार खंडीत जावन तुमकां सदांच आसतलो. आमी सोमेस्तां उबे रावया. नोवेनाचें गीत गावन नोवेनाची सुरवात आमी करया. तर जाय गीत तुका अजपा ओबळे मारण सुकान वरा देव सारताच्या नावान पडता कोडा पिडे बरें जाता दर्यान सांकळींक तो फर्मायता आदल्यां पांगल्यांक पेऱ्यांक पावता कितें सांडल्यार दाखोवन दिता ल्हानां व्हडांक बसोन धाडटा. पान नंबर 16 नोवेनांचे मागणे भक्तीपणी आमी म्हणया. येवर्त्या सांता सांत आंतोनी तुझ्या मागण्या वरवीं मोन सूख अनवरां देंवसार आनी सौर तरांची वास्याची पिडा पयस सरता म्हण उगडास कर. तुझे मारिफात पिडेस्तां भलायकी मेळटा. उसांबळ दर्ये तण जातात. बंदिवानाच्यो संकळी तुटोन पडतात. तोंटे उठोन चलतात. कुरडे पळयतात. केप्पे आयकतात. मोने उलयतात. भायर पडल्यो वस्तू मेळटात. ल्हान व्हड तुजे कडेन मागतात आनी मागलें सर तांकां मेळटा. तुजे वरवीं आपाय ग्रासार नपयस जातात आनी आमच्या सर गरजांत पावताय. सर पातयणी तुजेर दवरन तुजी कुमोग आमी मागता. इतले व्हडे आशेन आमी मागता तें सर आमकां जोड दिवन तुजी पदवी संवसाराक दाखय. आमेन. पान नंबर 18 केरेकट्टेच्या सांत आंतोनीक मागणे. ये केरेकट्टेच्या असर्यांक घरा पदवाच्या सांत आंतोनी तुझ्या असर्या मारिफात तुझे मजत मागून या पोंडशेताक आयिल्ल्या सर भक्तिकांक पावताय.
तांची मागणी आयकताय आनी तांचे कश्ट हळू करताय. साबार जाती खातीर लोक येवन तुजे लागीं मागता आनी तूं तांच्या गरजां पावताय. देवान तुका दिल्ल्या साबार देण्यां पैकी असर्यांचे देणे विशेष. ह्या असर्यांचे सक्तेन आमच्या सर कुडी आत्म्यांच्या गरजां पाव म्हूण तुजे लागीं कालतेपणी मागता. आमच्यो गरजो सांत आंतोनीच्या पांयांतळी आमी दवरया. ताणें आमच्या पसत ताच्या भक्तिका पसत निरंतरी विनंती करून देवातान व्हड आदार ताणें आमकां मागून दिवच्याक. कॉन्ट्रॅक्टरान रावयलें काम बेगीनच आखेर करून दिवंक, दोळ्यांची दिश्ट बरी जावंक, उगडासाची सकत येवंक, काम बरें करून शिकोवंक, बऱ्या घराण्यांची सैरीक मेळोवंक, काजार जावंक मौन करूंक, शिकोवंक बरी मत मेळोवंक, घरचें रीण फारीक जावंक, घरांत आसले समस्ये परिहार जावंक, कोंकणी गूण जावंक, शुगर नॉर्मल जावंक, पायल्स गूण जावंक, घरांत समाधान रास करूंक, स्ट्रोक गूण जावन हातापांयांक बळ मेळोवंक, जागो बऱ्या मोलाक विकून वचोवंक, कुटुंबांत जावंक आसचें कार्य बऱ्यान जावंक, बेनासतना वाहन सोडूंक, GSTचे आयिल्ले समस्ये बेगीनच परिहार जावंक, कुटुंबांतल्या सान्यांक बळ भलायकी मेळोवंक, परगांवांत वावर करून आसच्यांक बरो सांबाळ मेळोवंक, भुरग्यांचे देणे मेळोवंक, बरो फुडार मेळोवन जिणेंत सेटल जावंक, कोलेस्ट्रॉल गूण जावंक, पांय पाट आनी बावळे दूख गूण जावंक, रुकाडाक येवची वाळात पयस वचोवंक, कामा खातीर दिल्ले पयशे फाटीं मेळोवंक, घराक वाट मेळोवंक, स्वंत बिझनेस करूंक वाट उक्ती जावंक, परगांवांत आसलेल्यांक रक्षण मेळोवंक, जावंक आसचें काजाराचें कार्य बऱ्यान जावन बरी काजारी जिणी फावो जावंक, कामांची भद्रती मेळोवंक, भलायकेचे समस्ये गूण जावंक, थायरॉयड पिडा गूण जावंक, लेक्चरर जावन काम मेळोवंक, बोरवेलांत उदक मेळोवंक, उदकाचे समस्ये येना जावंक, SSLCंत डिस्टिंक्शन मेळोवंक आनी बरे अंक आपणावंक, एकल्यान बरो याजाक जावंक, ब्रिदींग समस्ये गूण जावंक, काळजांतले ब्लॉक्स समज जावंक, डायबिटीस गूण जावंक, ब्रेस्ट लंप नपयस जावंक, एकल्याचे बावळे दूख गूण जावंक, सर्व विघ्नां अनवरांतलें रक्षण मेळोवंक, स्वंत बिझनेसाचेर आशिर्वाद पडोवंक आनी तांतूं प्रगती मेळोवंक, बरी बूद येवंक, एकल्यान केल्ली इश्टागात हेर धर्माच्या चलये सांगात केल्ली इश्टागात ती ताणें सोडूंक, काथोलिका लागीं ताणें काजार जावंक, कुटुंबांत आसलेल्या प्रायवंतांक बरी भलायकी मेळोवंक, गोवा बायले मोदें जावन आसचें जगणें रावोवंक, कुटुंबांत आसलेल्या भुरग्यांक बरी भलायकी मेळोवंक, कॅन्सर पिडेंत कश्टांच्या भाव भयणीक भलायकी मेळोवंक, ऑटिझम पिडेंत कश्टांच्या भुरग्यांक भलायकी मेळोवंक, दिश्ट उणी जावन येवचो समस्यो रावोन दिश्ट ती बरी जावन येवंक. ह्या इराद्या बराबर आमचेय कुटुंबाचे इरादे आमी मेळोवया. जायत्या गरजां खातीर मागोवंक आमी हांगासर आसा. जायत्या जाणांनी आमच्या मागण्यांचो आदार सोदलो आसा. जायत्या भक्तीकांनी हांगासर येवन तांच्यो गरजो आमचे लागीं सांगल्यो आसात. ह्यो सकट गरजो ह्या मागण्या सवें मेळोवन सांत आंतोनीच्या पांयांतळी आमी दवरया. खंडीत जावन हो सांत आंतोन निरंतर विनंती करतलो आनी आमच्या जिवितांची तो
असर्यांचो सांत जावन आमचे सोबे आसतलो. आमचे मागणे आमी फुडें व्हरया. यो आमचे सर करचो देवा आमच्या बापाच्या पांयां तळीतून दवर. तुझ्या मोगाळ विनतेन काकुळदार देव ती मागणी स्वीकार सुंदी. सर कश्टांतले विघ्नांतल्यान वारांतले पिडेशिडेंतले आनी वायटांतले आमकां तो निवारून दी. अशें तुजे तान मेळिल्ल्या उपकारा मारिफात सर पदवेदारा देवाक ताच्या पुता जेजूक आनी पवित्र आत्म्या महिमा जावन दी. आमेन. सांत आंतोनिया पासत विनंती कर. ख्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी पावसांच्या खाती प्रार्थुया. सर्व पदवेदारा देवा तू एकलोच विचित्र आनी आजापां करताय. आमी तुजे कडेन परतून मागता. तुजो सेवाक सांत आंतोनीची जीब ताच्या मरणा उपरांत जशी कुसान आसता सांबाळली तशें आमी ताच्या पुण्या वरवीं आनी देकी वरवीं सदां काळ तुका होगलाप दिवं आनी वर्णोवंक आमकां फावो कर. पिडेस्ता खातीर विशेष मागणें मनादीक बाप रोमन पिंड सोलून व्हरतलो आनी ह्या मागण्या उपरांत रेलिकेचो आशिर्वाद आमकां तो दितलो. सोम्याचे नवी आमचो आधार ताणें रचला सर्गानी संवसार. सोम्या दयेन आयक आमचे मागणे आनी म्हजी बोप तुजे मुखार पावोवन दी. सर्वेस्पर तुमचे सोफे आसूं तुमचे सोवे आसूं. प्रार्थुया. सर्पदरांनी सासांच्या देवा तुजी गुण करची सगत पिडेस्त कुडीन वतून कश्ट तुज्या भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत करताय आनी व्हडा मोगान सांबाळताय. ह्या तुज्या विश्वासी साखराचेर तूं दयाळ दिश्ट घाल आनी सोर बांदपण आसले तांकां सोडय. मोतीचे आनी कोडीचे सोर दूख तांचे तावन पयस कर. तुज्या गणित काकुळतीचेर पातयेवन आयिल्ल्या तांकां तुज्या भक्त पादवाच्या भाग्यवंत आंतोनीच्या प्रत्येक मजतीन कोडी आत्म्याची भलायकी लाभय. ह्या पूण शेतान तुज्या दैवीक सावासाचो संतोष आनी समाधान तांकां मेळ्ळें म्हणले दादोसकाय तांची जावं दी. अशें शांती दवरले ती तुजी साखरा जेजू क्रिस्ताचे शिकवणे आनी देखी प्रकार चलोवन तुजो मोग आनी बरेपण पासारचे खरी भक्तिवंतां जावन जियोवचे आनी तांकां महिमा दिवचे भाग तांकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सोमे आसो आनी तुमकां संरक्षण करूं. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळूं. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरून. तुमच्या पाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखूं. तुमच्या वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. सर पदवेदार देवा बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी सदां काल तुमचे सोफे रावो. हातांचे जोडी आमी आतां सेमकेच्या जेवणाचेर आमी आशिर्वाद मागून काण घेवया. सर पदवेदारा ससनाच्या देवा सदां समसो दीस पडतो ग्रास दिवन तुमी सांबाळताय. आज हें जेवण आमकां फावो केल्ल्या पासत तुका आमी अर्गां दिता आसतना ह्या जेवणा पासत त्याग केल्ल्या ध्यानींचो आमी उगडास काडटा. तांणी करचें काम तुज्या अभिशेकान आशिर्वादान बर. हें जेवण आमी स्विकार करता आसतना आमकांय दिवचें मोन तूं दी. आनी हें जेवण आमच्या मदलो मोग आनिकी व्हडा मापान घट करून दी. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो ह्या जेवणाचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. ತಮ್ಮ ನಿರಂತರ ಮಧ್ಯಸ್ಥಿಕೆಯಿಂದ ಅಸಂಖ್ಯಾತ ಪವಾಡಗಳ ಮೂಲಕ ನಮ್ಮ ಎಲ್ಲ ಅವಶ್ಯಕತೆಗಳಲ್ಲಿ ಬಲಿಷ್ಠ ಸಹಾಯ ಹಸ್ತವನ್ನು ನೀಡುವ ಪಾದುವಾದ ಸಂತ ಅಂತೋನಿಯವರ ವಾರ್ಷಿಕ ಮಹೋತ್ಸವವು ಭಕ್ತಾದಿಗಳ ಪ್ರೀತಿ ಪಾತ್ರ ಕೆರೆಕಟ್ಟೆ ಪುಣ್ಯಕ್ಷೇತ್ರದಲ್ಲಿ 2024 ಜೂನ್ 13 ಗುರುವಾರದಂದು ಸಂಭ್ರಮ ಸಡಗರದಿಂದ ನೆರವೇರಲಿದೆ. ಅಂದು ಬೆಳಗ್ಗೆ 10:30 ಗಂಟೆಗೆ ಮಹೋತ್ಸವದ ಸಂಭ್ರಮದ ಗಾಯನ ಬಲಿಪೂಜೆಯನ್ನು ಉಡುಪಿ ಧರ್ಮಕ್ಷೇತ್ರದ ಧರ್ಮಾಧ್ಯಕ್ಷರಾದ ಪರಮಪೂಜಾ ಜೆರಾಲ್ಡ್ ಐಸಕ್ ಲೋಬೋರವರು ನೆರವೇರಿಸಲಿರುವರು. ಸಂಜೆ 4 ಗಂಟೆಗೆ ಪರಮ ಪ್ರಸಾದದ ಆರಾಧನೆ, ತದನಂತರ ಶಿವಮೊಗ್ಗ ಧರ್ಮಕ್ಷೇತ್ರದ ವಂದನೀಯ
ಸ್ಟೀವನ್ ಡೆಸ್ಸಾರ್ ಅವರು ಕನ್ನಡ ಭಾಷೆಯಲ್ಲಿ ದಿವ್ಯ ಬಲಿಪೂಜೆಯನ್ನು ನೆರವೇರಿಸಲಿರುವರು. ಪುಣ್ಯಕ್ಷೇತ್ರದ ರೆಕ್ಟರಾದ ನಾನು, ವಂದನೀಯ ಸುನಿಲ್ ವೇಗಸ್, ಈ ಮಹೋತ್ಸವಕ್ಕೆ ತಮ್ಮನ್ನು ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ಹಾರ್ದಿಕವಾಗಿ ಸ್ವಾಗತಿಸುತ್ತೇನೆ. ಮಹೋತ್ಸವದ ಬಲಿಪೂಜೆಯ ನಂತರ ಆಗಮಿಸಿದ ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಭೋಜನದ ವ್ಯವಸ್ಥೆಯನ್ನು ಮಾಡಲಾಗುವುದು. ಪ್ರಿಯರೇ, ತಾವೆಲ್ಲ ಕುಟುಂಬ ಸಮೇತರಾಗಿ ಬನ್ನಿ, ಸಂಭ್ರಮದಲ್ಲಿ ಪಾಲ್ಗೊಳ್ಳಿ. ಪವಾಡ ಪುರುಷ ಸಂತರ ಮಧ್ಯಸ್ಥಿಕೆಯ ಮೂಲಕ ದೇವರಿಂದ ದೊರೆತ ಅಸಂಖ್ಯಾತ ವರಗಳಿಗಾಗಿ ಕೃತಜ್ಞತೆಗಳನ್ನು ಸಲ್ಲಿಸಿ ಕೃತಾರ್ಥರಾಗಿ. ದೇವರು ನಿಮ್ಮನ್ನೆಲ್ಲ ಹೇರಳವಾಗಿ ಆಶೀರ್ವದಿಸಲಿ. संतांतून भोगता तुझी देर वाटेक उजवाड भावार्थ्या, तुझ्या पावलांनी चलो क्रिस्ता सारकी जाव. धाड म्हज सर्गीता बापा, तुझ्या पावलांनी चलो क्रिस्ता सारकी जाव. धाड म्हज सर्गीता बापा, खऱ्या भावार्था हुशार प्रसंगा गरजेवंतांक दिलोय तिरासलो आदार. उतरान देखीन तूं वळ क्रिस्ता परगटना, उर्बा दी क्रिस्ता दिव ह्या काळार. नमन तुका संतांतून भोगता तुजी देग वाटेक उजवाड भावार्थ्या, तुझ्या पावलांनी चलो क्रिस्ता सारकी जाव. धाड म्हज सर्गीता बापा, तुझ्या पावलांनी चलो क्रिस्ता सारकी जाव. धाड म्हज सर्गीता बापा.